नाव कितें? म्हजें नाव सुरेश रमाकांत शेटगांवकार. एक्चुअली हांव रावता घर म्हाजें ओरिजिनल मोरजे, पण रावता हांव म्हापशां. आनी एक्चुअली काम हांव भायर करता अबुधाबी. आनी आतां हांगा येयल्यार म्हाका एक वीक जालो आनी म्हाज्या घरकान्नीन सांगलें की म्हाका एक्चुअली पांयाचो त्रास आसलो. धोपार दुखतालें, म्हणजे बसलो सकयल नॉर्मल संडासाक जाल्यार म्हाका उठोंक जायनासलें. फट करून अशें उठोंक जायना, म्हाका जमनीन हात तेकोन अशें उठचें पडटालें. आनी खूब त्रास म्हणजे उठल्या उपरांत बसून मातसो सारको इमिडिएट सारको उबो रावंक जायनासलें. पण आतां हांव 10 सिटींग घेतले, 2 सिटींग घेतल्या बरोबरूच हांव फाटल्यान म्हणजे उठ्ठा आसतना हात तेकोवच्या आदीं उठ्ठालो, म्हणजे हळू हळू. आनी एके सायडीन म्हाजें धोंपर अशें दुखतालें, म्हणजे मातसो बसून हात लायलो जाल्यार खूब दुखतालें. पण आतां जर तुमी पळयशात, आतां एक्चुअली सरप्रायज आसलो की थंय जमता म्हाका केन्ना दूख बंद जाली ती खबरूच ना अशें. आनी आतां ह्या 2 दिसांक हांव आरामात बसता, आरामात उठ्ठा, तशें कांय प्रॉब्लम म्हणजे हात तेकोन उठोंक जाय आसलें ही गरज पडना आतां. तुका आमी स्पेशल ट्रिटमेंट केला, म्हणजे लॉंग निडल थेरपी म्हणटा, डीप लॉंग निडल थेरपी म्हणटा ती मातशी कॉस्टली आसता, पण तातूंतसून इंटरनल क्युअर जाता आनी फास्ट इम्प्रुवमेंट जाता. कारण तुजो टायम इतको कमी आशिल्लो की 5-6 दिसां भितर म्हाका तुका गुण हाडपाक जाय आशिल्लो. म्हाका दिसाक 3-3 सिटींग्स करून केल्या तुवें अशें करून. ते कितके दीस सगळेच घेतले तुवें? फक्त ते आतां 3 दीस 9 सिटींग्स घेतले आनी आजचे एक लास्ट 10 सिटींग्स. म्हणजे सगळे 3 दिसांचे ट्रिटमेंटान हे जाल्या. ताचे उपरांत शिर्डी बिर्डी वचून बी आतां शिर्डी वचून आयलो, सगळें भोंवन आयलो, तशें कांयच प्रॉब्लेम जावना. नाजाल्यार इवन म्हाका बसीन बी असो चड वेळ बसल्या नंतर म्हाका पांय अशें टायट करून रोखडेच एक अर्द्या वरा भितर पांय टायट करचे पडटाले, सामके सोडचे पडटाले, अशें वांकले धरून बसूंक जायनासलें चड वेळ. पण आतां हांव काल पळय म्हाका तें म्हणजे हेंच ना. नाजाल्यार हांव एक वर पासून ड्रायव्ह पासून करीत अशें पांय धरीत जाल्यार म्हाका खंय तरी सायडीक उबी गाडी करून पांय अशें सारके टायट, म्हणजे उबो रावन मातशें एक्सरसायज कशें करचें पडटालें, नाजाल्यार अशें वळोन येयल्या भशेन जातालें. पण आतां हांव काल म्हणजे म्हाका तें हेजी उगडासूच ना. फूल शिर्डी वचून आयलो, हांव गेलो बसीन, आयलो बसीन. पण ह्या गोश्टीचो कांय उगडासूच उरोंक ना की अशें पांय वडटाले बिडटाले म्हणून कांयच खबर ना. इतलें म्हणजे रियली व्हेरी गूड. लोकांक दिसता सुयान कितें जाता, कितें सगळे फकाणां मारता. ना, फकाणां मारता पळय, जो मनीस आपूण फकाणां म्हणून घेता ताका फकाणां दिसतलीं, पण जो मनीस आपूण ट्रिटमेंट घेता आनी जाका अनुभव घडटा ताकाच कळटलें की हें कितें काय म्हणून. आनी हें इतलें, आनी तुमचें हें इतलें हॉस्पिटल नीट क्लीन पळयल्यारूच पयलीं पेशंट 50% सारको जातलो अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक अशें आमच्या गोंयांत सहजासहजी हांवें पळोवंक ना की इतलें नीट क्लीन तुमचें ट्रिटमेंट, म्हणजे रियली सरप्रायझींग कशें. म्हणजे खरेंच हें भायल्या देशांत जशें जाता तशें हांवें पळयलें फर्स्ट टायम इन माय लायफ. नाजाल्यार कितें जाता, थोड्या हॉस्पिटलांनी आमी गेल्या म्हणटून थंय पळयल्यारूच तुजें शिकपण आहा तें आनीक वाडटा थंयसरली परिस्थिती पळोवन. पण हांगसरलें हांव पळोवन म्हाका इतली खोशी जाली की नकळो हांव रियली सरप्रायज कसो, अशें केन्ना पळोवंक नासलें हांवें. भायल्या देशांतून हांगा येतूं अशें दिसता की हांगा खंयच्या खंय बरोबर. आनी त्या हिशोबान हांवें पळयल्यार रियली व्हेरी गूड म्हणजे आमकां कितें दिसता पयशे खूब अशें, पण म्हाका तरी दिसोंक ना अशें. म्हाका अशें दिसोंक ना. आनी ट्रिटमेंट आनी क्लिनलीनेस व्हेरी गूड अशें सहजासहजी खंय मेळना आमकां, गोंयांत हांवें केन्ना पळोवंक ना अशें. आनी डॉक्टरांची एक अशी म्हणजे मनीशा की पेशंट बरो जावची अशी पयली इच्छा, हें पळोवन तर चड खोशी दिसली. चड म्हणजे चड की पेशंट आपणाचो बरो जालो म्हणजे डॉक्टराक इतली खोशी जाता हें पळोवन अति आनंद जालो. आनी त्याच अशें म्हाका एक अजूनय जाल्यार म्हाका विश्वास आसा आनी हांव एक पेशंट हाडूंक सोदता हांगा जेचे किडनी फेल जाल्यात. पण हांव नकळो कित्याक म्हणून, पण म्हाका विश्वास दिसता की त्या पेशंटाक हांवें जरी हांगा हाडलो आनी तुमच्या हातीन जर दिलो जाल्यार तें डेफिनेटली सारकें जातलें म्हणून हो विश्वास. आतां कित्याक लागून हें हांव नकळो, पण म्हाज्या अंतर्मनान सांगता की ना हें जातलें म्हणून. एक्चुअली पेशंटाकूच विश्वास आसतकूच खूब गोश्टी घडटात. मेन जाय विश्वास. बरोबर. आनी बाकी हात बीतूय बरो आसा न्ही, फर्स्ट क्लास. कशें प्रॉब्लेम आशिल्ले हे मातशे प्रॉब्लेम आसले, पण ते जातले. म्हाका हांव नकळो की म्हाका एकदम कंप्लीट विश्वास आसा, भरोसा आसा की हें जातलें म्हणून सगळें सारकें, कांयच प्रॉब्लेम जावचें ना म्हणून अशें म्हणून. ओके, तूं तर टोटल हॅपी आसा न्ही? 101% एक्स्ट्रा हॅपी आसा. ओके, एक्स्ट्रा हॅपी आसा. ओके, थँक्यू व्हेरी मच.